मोगाच्या बाबा भयणीनो, आद्वेंताचे तयारेंत आमी आसा, आद्वेंतान आमी आसा आनी आज ही आमचे तयारेंत आसा तेन्ना सेवाधर्म दोन वस्तूंचेर लक्ष घालूंक, गुणांचेर लक्ष घालूंक आमकां उगडास करता. आमी ल्हानवीक आनी शांती पसरायतली मनशां जावंक. बाबा भयणीनो, जरी तर पवित्र पुस्तकांत शांती ह्या उतराचो जरी तर आमी समज घेवंक गेले जाल्यार जायते ताचे विशीं आमकां उलयल्लें मेळटा. आदल्या करारांत तशें नव्या करारांत जंयसर शांती आसली थंयसर जायतें उदार पसोवन इस्रायल पोरजेच्या जिवितांत जातालें हाची गोवाय आमकां आदल्या करारांत मेळटा. उपरांत जेन्ना राज आयले, फुडारी आयले आनी जितली शांती राष्ट्रांनी आसली तितलें मनशा सवें जायतें बरेपण उत्पन्न जावंक लागलें आनी मनशा कुणाक ह्या बरेपणाचो फायदो मेळूंक लागलो. जेजूच्या काळांत नव्या करारांत जेन्ना आमी भितर सरता तेन्ना नव्या करारांत जेजूच्या जल्मांतूच हो बाळूक कसलो हाची गोवायकी आमकां आज बुडवे आमकां दितात. बाबा भयणीनो, जाल्यार म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत शांती हो गूण कशे तरेन आमी पसरावं येता काय हे पवित्र जाग्यार आमी आसा तेन्ना भगवान फ्रांसीस शावियर म्हाका आनी तुका उगडास करता. आपल्या जिवितांत जायत्यो वस्तू वेगवेगळे तरेचे विशय तोटे ताच्या जिवितांत उपरासले तेन्ना एकलो तो आसूंक ना. हो एकमुडो हो एकलोच कसलेच तरेचे ताणें डिसिजन घेवंक ना, निर्णय घेवंक ना. पूण जेजू सांगाती तो चिकटून रावलो, जेजूक चिकटून रावलो. कित्याक शांती दितलो देव तो जेजूच. शांती म्हज्या तुज्या जिवितांत आनी म्हज्या आनी तुज्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक पावयतलो तो फक्त जेजूच. बाबा भयणीनो, आज जेन्ना ह्या पवित्र जाग्यार आमी आसा, हे पवित्र मिसाचे भेटेंत जेन्ना आमी वांटो घेवंक हांगासर एकठांय जाल्या तेन्ना गरज आसा हांवें आनी तुवेंनूय होच गूण म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत मागूंक. पयले सुवातेर भगवान फ्रांसीस शावियराच्या जिवितांतल्यान आमी पळोवया. ताच्या जिवितांत जायती शांती वसताली. बाबा भयणीनो, आज वेगवेगळे तरेन घडये म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत उचांबोडाय आसा. जायती उचांबोडाय म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत म्हज्या जिविता बद्दल, म्हज्या वावरा बद्दल उचांबोडाय कशे तरेन म्हजें कुटूंब हांव वयर काडूंक सोदतां, कशे तरेन म्हज्या भुरग्यां सवें म्हजी वागणूक जावंक जाय, कशे तरेन म्हज्या समुदायांत समाजांत वावर करता त्या जाग्यार. आनी ह्या सगळ्या कारणांक लागून घडये आज हांव आनीक तूं उचांबोड आसात जिवितांत आनी हांव आनीक तूं ही उचांबोडाय आमी थांबोवंक सोदता. पूण म्हज्यान आनी तुज्यान, म्हज्या आनी तुजे वस्तूंक हें जावचें ना. ते पासत भगवान फ्रांसीस शावियर म्हाका आनी तुका एक देख दिता. कोणा सरशी आमी वेचें? जेजू सरशी आमी या. आनी जेजू जो शांतीचो सागोर तोच म्हज्या जिवितांत तशेंच समाजांत आनी आख्ख्या देशांत आनीक सर्व संवसारांत ही शांती दिवंक वावुरतलो म्हज्या आनी तुजे वस्तूंनी उद्देशी. दुसरी वोस आमकां थंयसर मेळटा आयच्या सेवाधर्मांत ती म्हळ्यार गूण मेळटा तो म्हळ्यार ल्हानविकायेचो. बाबा भयणीनो, भगवान फ्रांसीस शावियराच्या जिवितांत आमी नियाळटाव तेन्ना, ताचें जिवीत नियाळटाव तेन्ना आमकां मेळटा जेन्ना एकूच दिसाचो थोड्याच वरांचो जेन्ना ताका वेळ मेळ्ळो तयारी करूंक, जेन्ना ताच्या वडिलांनी ताका सांगलें तूं मिसावांक वचूंक जाय, यू नीड टू गो एज अ मिशनरी. आनी भगवान फ्रांसीस शावियरान सगळे ल्हानविकायेन वय म्हणलें. आपल्या जिवितांत हें आपोवणें स्विकारून घेतलें, सोंपें तें. तो काळ खूब कठीण काळ. प्रवास करूंक विमानां आनी हेर वस्तू नासल्यो, पातमाऱ्यांचेर येवंक जाय आसलें. तरी पूण हें सगळें जाणा जावन ल्हानविकायेन ताणें मानून घेतलें. जेन्ना प्रवचन परगोटणी, देवाच्या उतराची परगोटणी भगवान फ्रांसीस शावियर करतालो तेन्ना जायते तरेच्यो अडचणूय ताच्या जिवितांत आयल्यो. सोबार तरेचे विशय तोटे ताच्या जिवितांत उपरासले आनी ह्या सगळ्या मदें ल्हानविकायेन ताणें जबाब दिलो. खंयसर शिकलो काय भगवान फ्रांसीस शावियर हो ल्हानविकायेचो गूण आपल्याच्या जिवितांत आपणावंक? पवित्र पुस्तकांत आमी या आनी पवित्र पुस्तकांत जेजू सवें आमकां स्पश्टपणी हो गूण मेळटा.
ल्हानविकायेचो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां परतून ताचो उगडास केला. हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी जेजूचें जिवीत जरी तर हांव आनीक तूं नियाळटात जाल्यार म्हाका आनी तुका हें थावें जाता. वय देवाचो पूत आसुनूय काल तो चाकोर तो जालो. आपलें सगलें व्हडपण सोडून संवसारांत मनशाच्या तारणा पासत तो आयलो आनी सगल्या मनशाचें तारण जावचें पास सोडवण जावचें पासत कुर्सार आपूण मरूंक तयार जालो. देवपण जें असलें व्हडपण जें जेजून घेवं येतालें सगलें सोडून दिलें. आनी बागयोल फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांत जर आमी पळयलें सगळे तरेचें व्हडपण संवसारी व्हडपण जावं हेर वेगवेगळे तरेचें व्हडपण तशें कुटुंबीक व्हडपण ह्यो सगल्यो वस्तू ताणें सोडून दिल्यो आनी आपल्या जिवितांत ल्हानविकायेचें आंगवस्त्र तो न्हेसलो. बाबा भयणीनो आमकांय म्हाका आनी तुका हो बागेवंत एक व्हड देख म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत. ल्हानविकाय वेगवेगळे तरेचे जेन्ना हांव व्हडपण घेवन जियेता, गौरव घेवन जियेता, मिजास घेवन जियेता, म्हज्यो डिग्रीज आनी हेर वस्तू घेवन जियेता, म्हजो स्टेटस घेवन सोशल स्टेटस घेवन हांव जियेता, तेन्ना आज म्हाका आनी तुका उलो ह्या आदवेंताच्या काळार ल्हानविकायेचें आंगवस्त्र घाल. बाबा भयणीनो आसत काय हांव आनीक तूं तयार हें ल्हानविकायेचें आंगवस्त्र घालूंक? ह्या जेजूक जेन्ना ह्या आल्ताराचेर जेजू आपुणूच हाजीर जातलो उंड्या सोऱ्या रुपान आमकां सगल्यांक ही कृपा मागुया आमच्या जिवितांत. उलोवंक घडये सोंपें, हांव ल्हानवीक, आय एम सिंपल, आय एम हंबल, ही उतरां उलोवंक सोंपें, पूण जिवितांत वेव्हारांत घालूंक खूब आडकोड. तर ह्या आल्तारार येतल्या जेजू लागीं खतखतीत आमचें मागणें जावं दी. सायबा म्हज्या जिवितांत शांतीचो दूत जावंक आनीक ल्हानविकायेन म्हजें जिवीत क्रिस्ती जिवीत जिवन हांव शुभ वर्तमानाचो परगोटणार जावंक आमकां कृपा आनी बोळ दी म्हूण आमी मागुया.